नमस्कार. हांव विकेंड फार्मर सुहास शेटये. आयज हांव एक गंभीर विशयाचेर उलोवपाक येयला, कारण गोवान एक मोठो संकट येयला. गोवाचें जें आमचें जेवण आसा ताचो एक अभिन्न भाग म्हणजे आमचो नाल्ल. नाल्लासून आमी आमची कडी करतात आनी रोस करतात. सगळे टायपचे जे आमचे पदार्थ आहा ते नाल्लासून जाता. पूण सद्या कितें आसा, नाल्लाची जी रेट जर तुमी पळयशात मार्केटान ₹70 खंय ₹100. कारण कितें? दोन कारण. एक म्हणजे जे ऑलरेडी आमची झाडां आसात तेंचें प्रोडक्शन खूब कमी जालां. मोबायल टावर म्हणात आनी क्लायमेट चेंज म्हणा किंवा डिफरंट टायप्स ऑफ रिजन्स आसूं शकता. पूण सेकेंडली आतां जो रिसंटली एक मेजर संकट जे येवपाक लागला ते एक प्रकारचे किडे येवपाक लागल्यात आनी ते नाल्लांक एटॅक करतात, झाडांचेर एटॅक करतात आनी तांकां होल मारतात आनी सूयच उडयतात. अशें करून पळयशात जाल्यार खूब जाग्यांचेर तुका व्हडलीं व्हडलीं झाडां पिड्ड्यार केल्लेलीं दिसतात आनी हेच्या कारणान नाल्लाचें प्रोडक्शन गोंयांत सडनली ड्रॉप जालां म्हणून हे प्रायज आहा इतले रायज जाला. तर हेका आमी कितें करूं शकता? तर आमी हांगा कितें केलां, हे एक चिपकू ट्रॅप म्हणून येता. चिपकू ट्रॅप हे एमेझॉनाचेर इजिली अवेलेबल आसा आनी हे चिपकू ट्रॅपान कितें येता, एक वासाचो एक पदार्थ तातूंत लावप आसता आनी सकयल उदक घालप आसता. सो तो कितें करता, ते किड्यांक नाल्लाक जे एटॅक करतात ते किड्यांक तो एट्रॅक्ट करता, ते भितर ह्या होलांतल्यान भितर घुसतात आनी ते वासाच्या भितर ते भितर वयतात आनी ते पाणयान ते पडटात आनी बुडोवन मरतात. सो अशें आमी पळयलां ऑलरेडी. आमच्या 3-4 झाडांक आमी लायिल्ले, आमी खूब सारके किडे ते आमकां सांपडला. पूण कशें आसा, एकट्यान लावन 2 जाणांन लावन हे संकट गोंयांसून वयचें ना. सर, आमचे समस्त जे आमचे गोंयकार बांदव आसा जेंचे नाल्लाची झाडां आसा, तर तेंच्यांनी असले ट्रॅप लावपाक जाय. आतां कोवीड जालो, कोवीड एकट्या मनशान वॅक्सीन घेतलें म्हणून कोवीड सोंपचो ना. तशेंच सगळ्यांनी कोविडाचें वॅक्सीन घेतलें. तशेंच जसो त्या किड्यान आमच्या झाडांचेर एटॅक केला, तशें आमी सगळ्या मनशांनी मेळोन त्या किड्यांचेर एटॅक करपाक जाय. आनी अशी हे ट्रॅप इजिली हे लावपाक मेळटा. 1 मिनटान तुजें लावन काम जाता आनी एके विकान जर आमी पळयशेत जाल्यार 10 ते 20 किडे भितर सांपडटात. सो इट इज खूब एफेक्टीव आसा आनी अशें करून आमी आमची नाल्लांची झाडां सेव करूं शकता. तशेंच म्हाका अशें दिसता की आमचो जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा ताका आनीक आउटरीच करपाक जाय. लोकां पर्यंत हे जे संकट आसा त्याच्या बद्दल इन्फॉर्मेशन पावोवपाक जाय आनी तेचेर जे हे जे असले उपाय आसात ते सुद्दां लोकां पर्यंत पावोवपाची गरज आसा. थँक्यू. नमस्कार.